हॅलो गायज वॉज ऑन असा मिनी ब्लॉग 31 लाईफ इन कुवेट. मागीर सकाळ सकाळी हांव गाडी हाडपा वयतालो तेन्नाच म्हाजो फ्रेंड येयलो. ताका सांगलें तुका पार्सल दवरता व्हरपा या म्हणून. आनी तो येयलो सकाळ सकाळी. ताकाय गुड मॉर्निंग केलो आनी गाडी हाडपाक गेलो. आयज गाडी मातशी फाटल्यान धरलेली घरा फाटल्यान, कित्याक मुखार म्हाका जागो नाशिल्लो पार्क करपाक. ताजे खातीर हांगा सगळे बिल्डिंगेंत रावता ते सगळे हांगाच दवरता गाडी हाडून. ताजे खातीर हांवूय हांगाच दवरता. मागीर वाटेर पळयता जाल्यार कितें ह्या रोडार सगळे बोटीच पार्क केल्या पळया. एक एक घरान एक एक बोट आसा दिसता. हेंचे कडेन पयसो भरपूर आसा. बोट म्हणटा फकाणां, गाडयो आसता ते आसता. आनी मागीर रावलो ट्राफिकान. पळयता तुमकां खबर आहा ट्राफीक कसलें तें. मागीर ट्राफीक सुट्टकीच गेलो फर्स्ट जमय्यान. म्हाका जमय्या मीन्स सुपर मार्केट. हांव तुमकां खुबदां सांगता जमय्या म्हटल्यार सुपर मार्केट. आयज म्हटल्यार तुमकां दाखोवया सुपर मार्केटान कशे फ्रुट्स हांगा वेजिटेबल्स कशे दवरता ते, कितले फ्रेश आसता आनी हांगा कशें मेळटा ते कुयटाक. हे पळय हांगासर अशें दवरता तुका. बॉक्साय मेळटा, मेकळे मेळटा तुका. रेट तसोच आसता रिजनेबल, इतलो हायफाय आसना, ओके आसता. हय आनी फ्रेश आसता सामकी आं. आनी हांगासर तुमकां हे पळय हें मेळटा कोथमीर तसलें. तुमकां ते पोती काडपाचें तुमकां जाय तितलें तें घेवपाचें आनी मागीर परतून तुमी बिलाक वचपाचें. थंय सेपरेट तुमकां आसता. मागीर पळय कांदे हांगा पळय कशे मेळटा, ते पोतयांनी कांदे मेळटा. हे पळय बटाट पळय अशे पोतयो मेळटा. बटाट एक 5-5 किलोचे आसता ते. एक 5 किलोचे आसता, 2 किलोचे आसता, 1 किलोचे आसता. टमाटाय सेम तशीच मेळटा हांगा. 5 किलो 1 किलो तशी सायजीन मेळटा. हय हे पळय काळंगा पळय वेट करपाचो आनी वचपाचें. मागीर गेलो पेट्रोल घालपाक वयता तेंची म्हाका ही पळय गाडी दिसती पडली हमर. बरी दिसली सारकी. म्हणून तुमकांय दाखोवया म्हणून. बरी ओल्ड मॉडल आसतलो तो. बरी मिलिटरी टायप दिसताली ती, बरी व्हडली. आतां पळय आतां तुमकां सारकी कळटली. येस आयच्या खातीर फकत इतलें. थँक्स फॉर वॉचिंग गायस. आनी प्लीज सपोर्ट करा म्हाका जाता तितलो.